लर्निंग हो एक नेवर एंडिंग फॅक्टर एका ह्युमन बिंगाचो आनी तो थ्रू आउट द लायफ चालूच उरता. सो ऑन दॅट नोट टुडे आय डिसायडेड टू रिज्यूम माय लर्निंग जर्नी अँड इवन द यू एंड मी स्टॉप लर्निंग सर्टन थिंग्स स्टील वील एंड अप लर्निंग समथिंग ऑर दी अदर बिकॉज दे से लायफ इज द बेस्ट टीचर. सो सकाळचो हांवें रुटीन म्हाजो आयज कितें आसलो तो केलो आनी सांजचे म्हाका मातशें नाल्ल हाडपाक जाय आसले शेजारच्यान ते हांवें ओमनीन घातले आनी हाडले आनी मागीर हांव रेडी जावन वयता क्रॉसाचेर वॉकिंग करपाक. अँड वॉकिंग करता करता आयज म्हाका थंयसर मोर पळोवपाक मेळ्ळे आनी माकड तर थंयसर सदांच आसतात. सो आय मेड अ चेंज इन टुडेज वर्कआउट रुटीन. ज्या ज्या जाग्याचेर म्हाका धांवपाक मेळटालो थंय हांवें जॉग करपाक ट्राय केलें अँड दॅट वॉज वर्थ इट. अँड रातचो जेन्ना ट्रॅक्टर सारको करपाक मॅकानीक येतात तो आमकां सांगता की हें सगळें E20 लागून जालां.